भाग्योंत आर्कांज मिगेलाक मागणें. भाग्योंत आर्कांज मिगेला, आमच्या आस्कार्या, सोर्गीच्या फोजेच्या ओनोदवंत कुरा, आमच्या झुजान तूं आमकां पाव. मुखेल सोक्त्यो काळोखाचे राज चलयतले खोटे ओतमे हांचेर सोगल्यांचेर झूज करूंक तुजो आदार आमकां दी. देवान आपल्या सारक्याचे आमकां रोचल्यात आनी उचांबोळान देवान देंवचाराच्या गुलामपणांतले आमकां सोडयल्यात. तर तुजो आदार आमकां दी. तूं पवित्र सोबेचो राखणो आनी सांबाळणार म्हूण तुका ती भोव मान दिता. सोडयलोल्या ओतम्यांक स्वर्गार पावचे पासून देवान तुज्या हातांत ते घातल्यात. सैतानाचे गुलाम जायना जावच्याक आनी पवित्र सोबेक ताणें कांयच वायट करिना जावच्याक ताका आमी पांयां तोळा मोस्तूंक देवा लागीं कृपा मागून घे. देवान बेगीनूच आमची काकलूत कोच्च्याक ताका आमची मागणी भेटोय. अशें जावं. आमेन. गीत आमी गावया. A26 सोगली आमी एकठांय जावया. पेज नंबर 13. A26. सोगली आमी एकठांय जावया. सोगली आमी लागीं सोरया. दुनिया देवाक बखाणुया. आनंद आमचो ताका सोया. तारोना तूं कडक दोनिया. जिविता तूं जोरू दोनिया. आमकां भुरग्याक तूं वाट दाखय. तुज्या राजान व्हरून पावय. तारोना तूं कडक दोनिया. जिविता तूं जोरू दोनिया. आमकां भुरग्याक तूं वाट दाखय. तुज्या राजांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबणीनो, आमी जाय त्या तेंपान परत देव मंदिरान देवाक बोजूंक आयल्या. तर आमी ह्या दिसांनी जायते चुकलां जायत. तर दर एक चुकीचो उडास करून दूख धरून बापा लागीं आमकां बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार मुरीक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या बापा, तुजी ओगोणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसोणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कणवाळायेन वागोय
आनी तुज्या बासावण्याक सगल्या काळजान ओतरेकून सुर्गीचें सूख आमी जोडोवचें कोर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉबान सोरेस्पराक जबाब दिलो तोहो. तूं सोर पदवेदार म्हूण हांव जाणो. तूं येवजिताय तितलेंय तूं करूंक शकताय. म्हज्या पोलक्या उतरांनी तुज्या येवजण्याचेर हांवें कालोक घालो. म्हाका समजोनांत तसल्या वस्तू हांव उलोयलो आनी म्हजें कुवेती आनी गिन्याना भायर आसलोल्या विचित्र वस्तूंचो ताव घेवंक हांव वावुरलो. आदीं आयकुनूच हांव तुका वळखतालो, पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलो देखून हांवें मुडलोलें तें सोर पावटी घेतां आनी दुलींत बसून आनी गोबोर घेवन दूख धरून प्राचीत कोत्ता. आनी सोरेस्पोरान जॉबाच्या नव्या बेसाचेर आदल्या परस ओदीक आशिर्वाद घालो. आनी आतां 14,000 शेल्यो, 6,000 उंटां आनी 1,000 बैलाचीं जोतां आनी 1,000 बायल गाडवां इतले गिरेस्कायेक तो पावलो. त्या भायर ताका जल्मल्ले 7 पूत आनी 3 धुवो. पयले धुवेचें नांव पारवीण, दुसऱ्याचें चांदिनी आनी तिसऱ्याचें काली बोवनाय. आख्ख्या गांवांत जॉबाच्या धुवान इतल्यो सोबीत आनी बायलो नासल्यो आनी ताच्या बापायन पुतान बरोबर तांकांय दायजीपणांत वांटो दिलो. आनी हाचे उपरांत जॉब आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें 4थे पिटकेक पर्यान आपल्या भुरग्यांचीं भुरगीं पळयलीं. उपरांत लांब आवग जिवन म्हातारे पिरायेर जॉब मेलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सबाब जातलो तुज्या मुकामल्याचो पोरजोल सोरेस्परा तुज्या चाकरांचेर फाकोय. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुज्या आज्ञाचेर पातयेतां. म्हजेर कोश्ट उपद्रे आयले ते बऱ्याक आयले असो हांव तुजें नेम शिंकूंक पावलो. साबाब तुज्या मुखामलाचो पोरजोळ सोरेस्परा तुज्या चाकरांचेर फाकोय. तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हें हांव जाणां. सर्वेस्परा म्हजेर तळमळ्ळे धाडटल्यांचेर विस्वासपणान धाडले. तुज्यान पोरमणे सोगलीं रोचनां तोंकतात, कित्याक सोगल्योच वस्तू तुजी चाकरी करतात. साबाब तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सोरेस्परा तुज्या चाकरांचेर फाकोय. हांव तर तुजो चाकर, म्हाका गिन्यान दी. तेदना तुजी कुशी म्हाका समजतली. उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी
साद्या कालाचे मनशांक समजणी मेळटा. साबाब, तुज्या मुखामोलाचो पोरजोळ सोरेस्परा तुज्या चाकरांचेर फागोय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy soy. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता. कित्याक स्वर्गींच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिबोर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. ते ब्यास्तर शीस कुशाल बरीत जावन परत आयले. ताणें म्हणलें, सायबा, तुज्या नांवान देंवचार पर्यंत आमकां खालते जालें. आनी ताणें तांकां सांगलें, वीज कशें स्वर्गार्थान पडलेलो हांवें चोयतान देखलो. चोत्राय, सोरोप आनी विचू आनी दुस्मानाची सगली पदवी पांयातळां मुस्तूक हांवें तुमकां अधिकार दिला. आनी कांय एक तुमकां वायट जायशें ना. तरी पूण देंवचार तुमकां खालते जातात म्हूण खुशी जावचे भाशेक तुमची नांवां स्वर्गार बरयलोलीं आसात म्हूण खुशाल जायात. त्याच वेळार पवित्र आत्म्याच्या खुशालकायेन भरोवन जेजून म्हळें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शेण्याक लिपोवन दवरलोय आनी सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. होय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. आनी पूत कोण तो कोणाकूच नकळो बगोर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगोर पूत, आनी बाप दाखोवंक दिवची पुताक खुशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिसां वाटेन वळोन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे बागी, तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते प्रवादी आनीक पातशाय आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकोंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचें उतर हे. देवाचे वड उपकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमच्या नोवेनाचो आमच्या स्क्रिनीचेर घातलेलो आसा. पेस्ट पिडा ही काळ, हो काळ जो आसा तो कुटुंबान मोगाचो येवन भेटोवपाचो काळ. आमच्या फॅमिलीनी मोगाचो येवन भेटोवपाचो काळ. Pandemic is a time to offer sacrifice of love in our families. हांव तुमचे लागीं मागतां, आमचो आदलो जो आमी जबाब घालतालो त्या बोर्डाचेर मातशें नदर मारात आनी सोकलाक ती डेट पळयात. सोकलाक डेट आसा. खंयची डेट? 21 मार्च 2020. ह्या तारखेचो, ह्या डेटीचो कसलोय तुमकां उगडास जाता? सोडून विल्मा आनी एक लुईस. 21 मार्च 2020 ह्या तारखेचो तुमकां उगडास जाता? ह्या तारखेर इगोज्यो बंद पडलोल्यो. 21 मार्च देर वॉज लॉकडावन डिक्लेअर करून आख्खो भारत इंडिया बंद पडलोल्यो, इगोज्यो बंद पडलोल्यो. 21 तारखेर आतां इट्स अ कोइन्सिडेंट. 21 तारखे वयलो जबाब वाचात. 21 तारखे वयलो जबाब वाचात.
कितें बरयलां, म्हाका योद नाका मोग जाय. त्या दिसाक निमाणें मीस जाल्लें इगोजेंत आनी जबाब त्या दिसाचो म्हाका योद नाका मोग जाय. हाचो अर्थ दुसरोच एके भाशेन प्रॅक्टिकल आनी देव त्या जबाबांतल्यान आमकां एक मॅसेज दितालो. ते 21 तारखेवयल्या मार्चाच्या 21 तारखेवयल्या जबाबांतल्यान देव आमकां मॅसेज दितालो. ती मॅसेज कसली? म्हाका योद नाका मोग जाय हो जबाब. आनी हें सांगून एके भाशेन इगोज दापली. आमी मिसाच्या बलिदानांत योद भेटयता कोणाचो? जेजूचो. जेजू आपल्याचीच बोली करून देवाक भेटयता आनी ही देवाची बोली दर एक जेजूची बोली दर एक मिसाच्या बलिदानांत आमी देवाक भेटयतात आमच्या सालवासां पासत. आनी त्या दिसाक एके भाशेन देवान आमकां एक संदेश दिलो, आतां हो येवन बंद करात, तुमच्या घरांनी मोगाचो येवन पळात ओ भेटुयात. तुमच्या घरांनी देवाचो मोगाचो येवन भेटुयात. एक भाशेन तो आमकां संदेश जालो. सो आय डोंट वॉन्ट सॅक्रिफायस बट आय वॉन्ट लव. हें देव आमकां म्हणटच घरांनी वचोन आतां मोगाचो संबंद मोगाचो येवन जो आसा तो तुमी तुमच्या घराब्यांनी भेटुयात. आनी तेन्ना साकून मिसां बंद जाली इगोजेंत, मागणी बंद जाली. लोक आपल्या घरांनी मागणें करूंक लागलो, आपल्या घरांनी लोक मिसाचें बलिदान आयकोंक लागलो. आनी त्या दिसांनी जायते मॅसेजीस भोंवताल्यो येताल्यो. आनी कितें म्हणून देव सर म्हणटालो खंय पळयात हांवें इगोजो बंद केल्यो. कित्याक लोकांक आतां इगोजी घेवंक मेवना. पूण थंयसर दुसरो संदेश येतालो, वय इगोज बंद जाल्या आमी गोच्यो इगोज्यो फामील एक कुटुंब एक इगोज ती त्यो इगोजो आमी उक्त्यो केल्यो. लोक घरांत मागणें करूंक लागलो, लोक घरांत मिसाचें बलिदान आयकोंक लागलो. मोगाच्या बाबडीनो हो विशय आयचो हांवें विचून काडला त्या जबाबाचेर नियाळ करून. लुईस म्हाका म्हणटालो, फादर आयज पासून कित्याक दवरला जबाब? तो म्हाका उडास करूंक, तुमकां उडास करून. आयज देव आमकां सांगता, वय इगोजांनी आमकां आतां उक्त्यो जाल्यात पूण थोड्याच लोकांक येवंक मेवता. तरी आसना लोक आजून पासून घरांत आसात, मीस आयकतात, मागणें घरांत करतात. आनी तुमकां हांव सांगो, जायते लोक म्हाका म्हणटाले, फादर डेली मीस हांव येना आसलेलो पूण आतां ह्या दुयेंसाक लागून घरांत आमी आसात, हांव डेली मीस आयकतां. म्हणटूच जे लोक मिसाक डेली येना आसले ते आतां डेली मीस आयकतात. म्हणटूच देव आपली कार्यां आपणाक जायते भाशेन कोत्ता. इतलेंच न्हय, मागणें करूंक आमी लागल्या कुटुंबां सांगता, मोगाच्या बाबडीनो नियाळ करात. ह्या पॅन्डेमिकांत ह्या दुयेंसाच्या काळार जायत्या कुटुंबांनी बरेपण भितर सरलें. जायत्या कुटुंबांनी बरेपण. घोव बायलांक आवय बापायक भुरग्यांक एकामेकाक टायम दिनासले. टायम नासलोच वावर करून काम करून ऑफिसांनी दुसऱ्या सुवातांनी लोक घरांत आसलोले. जायते आमचे भाव कितलेच वर्सां म्हयने बोटीचेर दुसऱ्या देशांनी आसताले. आयज सगळे लोक घरां आसात. आयज आवय बापूय भुरगे सांगतात, जेतात, मागणें करतात, दुसरो खेळटात. घोव बायलां आपल्या एकामेकाक तो वेळ दितात. काल एक भयण म्हाका येवन सांगताली, फादर ह्या दुयेंसाच्या काळार सगळीं घरां आसात म्हणटच हांव जायत्या घोवा कडच्यान रांदपाक शिकली. नवे नवे आयटम हांव शिकली. म्हाका जायते फामिल्यो फोटो धाकटीं भुरगीं आपल्या आवय बापायक सांगता, कोण गार्डन करताले जाल्यार दुसरीं कोण रांदपाक शिकतालीं वो दुसरो वावर घरांत करतालीं. एके भाशेन थंयसर हो मोग वाडोंक लागलो, कुटुंब वाडोंक लागले, ह्यो फामिल्यो वाडोंक लागल्यो. आनी म्हाका दिसता देवाचीच येवजण ती. आमी ह्या दुयेंसाक फॉर दीस पॅन्डेमीक वी नीड टू हॅव अ डिफरंट अप्रोच. द गॉड इज गिवींग अस एन ऑपॉर्च्युनिटी टू बिल्ड आवर फॅमिलीज वन्स अगेन. आज जायते लोक घरांत बसून वावर करतात, वर्क फ्रॉम होम. म्हणटच वय तूं घरांत आवय तुज्या बायल भुरग्यां लागीं तांच्या दोळ्या मुखार तूं आसा. डिसएडवांटेज जायत्यो आसात, थंयसर कॉम्प्लिकेशन जायते आसात. पूण हांव पॉजिटिवली पळोवंक सोदतां आयच्या हो काळ वो वेळ वो दुयेंस आनी आमचें कुटुंब. मोगाच्या बाबडीनो जायतें बरें भितर चल्लां आमच्या कुटुंबांनी. एक फामिल्यो परत थंयसर त्यो बऱ्यो जाल्यात. त्याच भायर वायटूय जालां. आनी वायट कसलें
ते दादल्या लागीं घरांत बसून रावंक जायना, जायते फावटी ते उसामोळ जातात, तांकां रोखडेंच भायर धांवंक जाय, थोडे आबूज जातात, जायते लोकांच्या जिवितांत भिरांत भितर सरलेली आसा, जायते एक्स्ट्रा मॅरिटल्स रिलेशनशीप आसल्यो, घोडे बायलांच्यो ते कामाक वेताल्यो म्हणटच तांचे कॉन्टेक्ट भायल्या भायर चलताले, घरा येतली म्हूण घरांत पावली म्हणटच साडसुबी दिसताली. घोव बायल तांचे घोवाचे बायले वाटेन जायते रिलेशनशीप आसात, पूण आतां घरांत आसात. जायते लोक सांपडले पयले सांपडनासलोले, कित्याक ते बायल्या बर कामां करून येताले, आतां सगळीं घरांत आसात म्हणटच थोडे सांपडले, थोड्यांक शॉक जालो, कितें म्हजो घोव असलो. सगळे आमी तसलेच. म्हाका अशें बाबडीनू कितेंय आमचें चुकलां, आमी दुसरो रस्तो दवरलो, वायट रस्तो दवरलो, आतां हो पॅन्डमीक आमकां उगडास कोत्ता. तुमचें कुटूंब मोगाचें योजनाचें कुटूंब जावं न्ही. आतां तुजो योन तूं तुज्या घरांत भेटोय. म्हणजे कितें, तुजे पळय आडकुळे आसल्यो, तुजे पळय तुजे वायट रस्ते आसलोले, आयज ते तूं काबार कर आनी ते वायट काडून उडोवप आपल्या जिवितांत. मोगाच्या बाबडीन हाचो अर्थ तुवें तुज्या कुटुंबांत तुजोच योन भेटयताय. यू आर ऑफरिंग युअर व्हेरी सेल्फ, यू आर सॅक्रिफायसींग युअर सेल्फ फॉर द सेक ऑफ युअर फॅमिली. तुज्या कुटुंबा पासत तूं तुकाच तुजीच एक बोली कोत्ताय. आनी हें पॅन्डमीक आमकां शिकयता, हो काळ आमकां शिकयता आमच्या घराब्यांनी एकामेका पासत आपलेपण सोडून दिवंक. जायते फावटी आमी एक टिचरी लागीं हांव सेमिनार दितालो आनी टिचर म्हणटाली घरा आसून चड आमचे लागीं जायना. खरें जायना. कित्याक जायना, कित्याक ती इस्कॉलांत वेताली टिचर म्हणटच दिसभर इस्कॉलांत थंयसर तो वावर करूंक उमेद येता. घरा लागीं गोश्चें काम करूंक तांकां उमेद नासली. सवंड घेताली आनी गोश्चें काम करून घेताली. दिसभर ती इस्कॉलांत आसता. आतां गोश्चें काम ताणीच करूंक जाय आनी एके भाशेन ती सारकी फ्रस्ट्रेट जाता. हें चिंतप सारकें ना. तुजें घर, तुजो कुटूंब, तुजो परिवार तुवें मोगान ती वस्तू करूंक जाय. आतां कर तुजी बोली त्या घराब्यांत. मोगशा बाबडीन हें दुयेंस आमकां शिकयता, कोण ताचेर नदर मारिना. तुमकां घरान धापून दवरल्यात, बंद करून दवरल्यात, कितें करूंक तुमचें कुटूंब जे तुटल्यात, मोडल्यात, इबाड जाल्यात, ते परत गोड करात. आतां जण एकल्यांनी आपल्या सेल्फिशपणाची बोली घराब्यान भेटोवची आनी आपल्याकूच काबार करून आपणेच आपल्या बायले पासत भुरग्यां पासत ताणें भेटोवंक जाय. बायल जरी तर वायट जिवीत चिंताली वा वायट जिवीत जियेताली, तिणें आपलें वायट जिवीत सोडून आपल्याचीच बोली करून आपलेपण सोडून दिवन आयज आपल्या घोवा पासत भुरग्यां पासत तिणें आपलो बलिदान कुटुंबान तो करूंक जाय. हें दुयेंस आमकां शिकयता. आमी ताची नियाळ करिनात. जायते बरेपण समाजांत आयलोलें आसा. जायते जाणांनी म्हाका सांगलां, फादर कितलें बरें दिसता ह्या दिसांनी घरांत आमी रांदून खाता, नाजाल्यार टायम नासलेलो ऑर्डर करताली, भायर आमी सॅटर्डे संडे भायर जेताली, नाका जालेलें जेवण आयज आमी कितें आसूं घराब्यान रांदतात, जेतात आनी एके भाशेन ह्या दुयेंसान आमच्या घरांत परत हो उजवाड हाडला, शांती मोग हाडल्या. आमी पॉजिटिवली पळयलीं जाल्यार हें दुयेंस म्हाका दिसता हांव देवाक आर्गां दिता. ह्या दुयेंसान आमकां आमचे घराबे परत आयज मजबूत केल्यात, घट केल्यात, मोगाचे केल्यात. एक भयण म्हाका सांगताली, तिजो भुरगो आसा धाकटो घोव, तिका तितलो तो आसा पूण त्या घोवाक एके बायलेक मोग करूंक जाय, भुरग्याक वेळ दिवंक जाय, तो फकत पयशांचो चिंतालो आनी एके भाशेन ताचें जिवीत काजराचें सोंपत पावलोलें. जायते पाटी चिंतता कितें करून सोडून दिवं घोवाक, कित्याक घोवाक सजमन आसलें. घोवाचें एकूच चिंतप पयशे करूंक जाय, पयशे करूंक जाय. तो म्हणटा हांव तुमच्याच पासत कामाक काम करता. ते म्हणटा तुज्या पगाराची गरज ना, हांवूय तुज्या परस चड जोडटा, पूण तूं आमच्या सांगाताक राव, तूं आमकां एक फोन कर, तूं आमकां इल्लोसो वेळ दी. तुजो फोन येता रातचो, हांव टायर्ड जाला, न्हिदोंक वेता, गूड नायट. सकाळ उठ्ठा हांव कामाक वेता, हॅव अ नायस डे. हेंच तुजें उलोवप आमचे लागीं. बायल फ्रस्ट्रेट जाता. पूण मोगाच्या बाबडीनू देवा मुखार ही भयण आपणाकूच सारकी तें म्हणटालें, फादर हांवें देवा मुखार म्हाका झिरो केलें, म्हजें घर, म्हजें चिंतप, म्हजें इगो, म्हजी प्रायड सगळें आपण झिरो करून देवा मुखार म्हणटा तें आपणें दिमी घातली, आपलें समर्पण केलें. कितें जावं सायब, आतां तुज्या हातान हो कुटूंब तूं सांबाळ. म्हज्या घोवाक बरो कर, ताचें मन उजवाडाय. ते म्हणटा आय मेड माय सेल्फ झिरो बिफोर गॉड
फॉर द सेक ऑफ माय फॅमिली, माय मॅरेज, म्हज्या काजरा पासत लग्ना पासत हांवें म्हाकाच झिरो केलें म्हणटात ते. आनी त्या वेळार देव तांच्या कुटुंबांत परत वावरूंक लागलो. आनी म्हाका अशें की एक दीस फोन करून सांगता, फादर एक गूड न्यूज फॉर यू. कितें बाय? घोव परत बोगलेक येता, उलयता, वेळ दिता. हांव देवाक आर्गां दिता वय मोगाच्या बाबडून. आनी ते म्हाका सांगतले, देवा मुखारूच आपूण ल्हान जालें न्हय, पूण म्हज्या घोवा मुखार आपूण आनिकूय मोर दॅन झिरो मायनस आपूण गेले म्हणटा ते. घोवा लागीं आपूण पांय पडोवन मागतालें, आमकां कुटूंब जाय, आमकां पयशे नाकात, इल्लेशें कितें खावून दीस सारुया, पूण आमकां मोग जाय, घरांत कुटूंब जाय, फामील जाय, भुरग्याक बापायचो आवयचो मोग जाय. आनी ते म्हणटा सगळें बरें जावंक ना, पूण आतां एक होप आयला आनी केलां सगळें देवान, कित्याक देवा मुखार आपूण ल्हान जालें. मोगाच्या बाबडीनू, सगळें तुजें व्हडपण, तुजें घर, तुजें आपलेपण, तुजें चिंतप पयस दवर. ह्या वस्तूक वॅल्यू ना. तुजो वॅल्यू म्हणटा तो तुकाच घरांत तुजीच तूं बोली कर, तुज्या बायले पासत, तुज्या घोवा पासत, भुरग्यां पासत. एक आवय, एक बायल तुजेंच बलिदान दी, तुज्या घोवा पासत, तुज्या भुरग्यां पासत. आनी तें कुटूंब बांदपाक वावरात, जाता तितलो नियाळ करात. तुजें आपलेपण थंयसर आसा, मागीर तें कुटूंब फुटलें. आनी म्हाका दिसता हो विशय आयचो दिसाचो, ही पॅन्डमीक, ही पेस्ट पिडा जी आयल्या, आजून पासून आमकां आमच्या जिवितींतल्या जाग्यार पडोंक ना. जायत्यो वस्तू त्यो जाल्यात खऱ्यो, पूण आजून पासून तितल्या जाग्यार पडोंक ना. लोक घरांत आसात जाल्यार तुमचे घराबे बांदात. अनलेस एंड अंटील यू ऑफर युअर व्हेरी सेल्फ, यू कॅनॉट बिल्ड अ फॅमिली. तूं तुजेंच बलिदान करिना जाल्यार त्या घराब्यान, त्या कुटुंबान तुज्यान तो कुटुंब बांदूंक जायना. दर एकल्या वांगड्यान, बायलेन, घोवान, भुरग्यान एकामेकान आपली बोली करूंक जाय. पूण देवा मुखार आमी चड पयलीं ल्हान जावंक जाय. आयज जेजू आमकां शिव वर्तमानांत तेंच सांगता, सायबा हांव तुका दिनवासता, तुवें ह्या भुरग्याक सुपुल्ल्या भुरग्याक तुवें ती जाणवाय दिली. तूं तुजेंच घर, तुजें शिकप, तुजी व्हडवीक घेवन तूं भोंवताय जाल्यार देवाची वळख तुका मेळना, देवाची जाणवाय तुका मेळना. जो मनीस आपणाकूच भुरग्या भाशेन देवा मुखार दवरता, ताका ही जाणवाय मेळटा आनी मागीर ताचे लागीं घडटा आपलें जिवीत आपल्या कुटुंबांत कशें जिवंक जाय. ही भयण, शिकलोली भयण, आपल्या घरवाची भयण इतलें हुशार, तें म्हणटा आपण सगळें कुशीन काडलें, देवा मुखार आपण ल्हान जाले, देवा मुखार आपण झिरो जाले आनी मागले आपल्या कुटुंबा पासत, आपल्या घोवा पासत, आपल्या भुरग्या पासत. आनी आयज म्हाका देवान फावो केला आनी तें म्हणटा गॉड मॅटर्स, गॉड एलोन, नथींग एल्स. हें वय मोगाच्या बाबडीनू आयचो विशय, आयचे नोयेन आमी बरे भाशेन सजमोन घेवया. ही पिडा आयल्या, ती पिडा एके भाशेन आमकां उगडास कोत्ता तुमचे कुटुंबानात. रिबूट युअर फॅमिलीज. तो येवन तुमच्या घराब्यान भेटुयात. जेजू दर एक मिसांत आपलो येवन भेटयता हांगासर तुज्या पासत. आनी त्या जेजूक आमी आयज घेता मिसाच्या बलिदानांत, कुमन्यांत. तो कुमन्या शेवून आमी जेजू भाशेन आपल्याच्या घराब्या पासत सगल्यांनी आमी एकामेका पासत आपलो येवन भेटुया. आनी तो येवन भेटोवप म्हणजे कितें? आपलें सेल्फिशनेस, आपलेंपण, आपलो इगो, आपलें गर्व पयस करून आमी एकामेका मुखार आमी झिरो जावया आनी एकामेकाक आमचो मोग आनी आपलें सगळें जिवीत दिवया. गीत आमी गावया. C22 माफी मागता शांती दिता. C22. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान बेगो. मोची बोपणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान बेगो. मोची बोपणी करूंक येता. भाव भयणीचो
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या तुमच्या हातांतले हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी नाके आखे पवित्र सभेच्या सभेच्या देवाक देवाक सर्वेस्पोर मानून मानून घेवं. घेवं. खणवाळ्या देवा, आमी तुका वोपताव त्या जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्या देण्याची निरोंतरी वावती जोर आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरपतां, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टां, थीर भरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 to paraco sorvis tu, sorganizosa, volat tudzia wojwowa. Sorgi tuka, sorgi tuka, sorgi soj soj. Sorvespora Cię nawi, jeta taka soj soj. Sorgi tuka, sorgi tuka, sorgi soj soj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कोशीन कोश्ट मरण सोंसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे काळशीतले पियेताव, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी हे सोडवणेची खालच तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान
ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन सुसे बागीवन दोरमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपदवेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी सगळीं देवाची भुरगीं देव मोग जाल्यार होच मोग आमच्या जिवितान देवान पवित्र आत्म्या उदिशी घातलेलो आसा. आमच्या घराब्यांनी हो मोगाचो येवन आमी दर एकल्यांनी भेटूंक आमकां त्याच मोगाच्या देवा लागीं आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याचें तशेंच कुडीचें सर्व वायटांक ह्या जेजूच्या बलिदाना आनी कुमन्या वरवीं भोग गुणादीक ओखल जावं. अशें हे रितींत जेजूचें मरण संभ्रमून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत आमी गावया. यू टू आमी 5वो आनी 6वो श्लोक गायतले. यू टू. झूज तुझे सोयत तुझेच जेजू
मिंगेलीक फुडाऱ्याक दवरून आमच्याचेर राखणे घाल झुजून जोईत तुजेच जातोले आमचे खुरसायल्या मोहिमे बोत्राया खुरसांतल्यान आमकां जोईत दिताय बापाच्या आत्म्याच्या नांवान तुज वांगडा वाकाणी सासना भाग्योन मिंगेल आमचे पासत विनोती कर जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवदूताच्या आनी मनशाच्या मुण्यारपण तुवें सुपूर्ण मांडवळीन थारायलाय तूं स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन देवाचो आशिर्वाद आसूं आमचे येताय